Congress leader Rajesh Verenkar said removing Govind Gowde, who spoke against corruption, is unjust. He accused the BJP of sidelining Bahujan leaders in Goa. गोविंद गावडे हो एक खूप मोठ्या संघर्ष करून फुडें आयिल्लो लिडर. म्हणजे ताचो संघर्ष जो चालू जाला हो उठांतल्यान जालो, उठा आंदोलन, आनी तातूंतल्यान ताची राजकीय कारकीर्द जाली आनी तो पयलो अपक्ष आमदार जालो आनी मागीर आतां भाजपान गेल्या नंतर भाजपाचो आमदार जालो. आतां ताका मंत्रीपदा वयल्यान काडला कित्याक जाल्यार ताणेन एक वक्तव्य केलें त्यांच्या शेड्यूल्ड ट्रायब हाजी जेन्ना तेंचो मेळावो काय कितें आशिल्लो त्या दिसा ताणेन म्हटलें की शेड्यूल्ड ट्रायबाचेर अन्याय जाता आनी तेजे समाजाचें जे दुखणें आशिल्लें तें तेणें थंय मांडिल्लें. आनी ताणें म्हटलें की श्रमशक्ती भवनाच्या सकयल कोण तरी बॅगां घेता आनी कितें तरी कामां पास करता, नाजाल्यार तेजे शिवाय ती पास जायना. म्हणजे हो ताचो आरोप आशिल्लो. आरोप हो करप्शनाचो जालो. म्हणून त्या करप्शनाचेर चवकशी करपाचें सोडून जाणेन करप्शन मुखार हाडलें ताजेरूच आज कारवाय जाली. म्हणजे हाजो अर्थ कितें जाता, फाल्यां जर कोणी एक सामान्य नागरीक एक जर पुलीस स्टेशनार गेलो आनी चोरा बद्दल जर ताणें तक्रार केली जाल्यार चोराक सोडून जर तक्रार करता, तूं चोराची तक्रार करता, तुकाच काडून भितर उडया, अशी ही बाब आसा. फाटल्या दिसांनी तुमी पळयता आसतले की एक माजी मंत्री, तोय बी एसटीचो लिडर पांडुरंग मडकयकर, ताणेन एक असो तो आरोप केल्लो की आपल्या एक काम करपाक लागून कोणे तरी एका मंत्र्यान आपल्या कडल्यान 20 लाख रुपया घेतले. ताजेरूय दिसता मागीर म्हाका प्रेशर हाडलो आनी तो म्हणपाक लागलो आपले कितें तरी शॉर्ट टर्म मेमरी लॉस जाता, आपूण गजनी जाला, अशें कितें तरी करून तें वखद. म्हणजे कारवाई हे पक्ष आज सरकार एक कारवाई करिना. कोणें जर कसली गोश्ट मुखार हाडली हे एक दबावतंत्र लोकांचेर एक भंय घालपाचें हें चल्लां. एक आज जर एक एज व्हडल्या लिडराक त्यांनी आज असो काडून उडयला म्हणजे एक लोकांक एक भंय निर्माण जाता. बाबा अशें एक मोठ्या लिडराचेर जाल्यार आमचें कितें. म्हाका दिसता हो एसटी समाजाचेर अन्याय जाल्लो आसा. गोविंद गावडे हो एसटी समाजाचो लिडर. हांव ताका पयलीं पासून वळखतां. ताणें आपल्या पिरवळ मतदारसंघान बऱ्योचश्यो आज डेव्हलपमेंटल कामां केल्या. जरी तो आमच्या बीजेपीचो आसलो, आमी ताजे विरोधक आसले, म्हणून आमी जो विकास करता ताका सदांच समर्थन दिता. तेणेन आपल्या मतदारसंघानूय बरो विकास केला. कितकीशीच तेणें वॉटर सप्लायाची कामां, लोकांचे घराघरान रस्ते, लोकांक म्हाका आमचे सुद्दां जो एसटी भाग आसा फोंडेच्या भागांत, कोपरवाडो म्हण, केळबाय म्हण, म्हाळशेवाडा म्हण, ह्या भागांतले लोक सुद्दां आमकां सांगता की गेल्या 4-5 वर्सांक आमकां बऱ्योचश्यो स्किमी मेळ्ळ्या. घर बांदपाक आमकां कमी इंट्रस्टान स्किमी प्राप्त जाल्ल्यो आसा. कोणी मेलो जाल्यार तांकां ते कितें अनुदान मेळटा. अश्यो खुबश्यो ताणें बरें काम केल्लें. आज अशा एका मंत्र्याचेर ही कारवाई जाल्या हातूंतल्यान दिसता की हे भाजपा सरकार आसा हे बहुजन समाजाच्या विरोधान आसा. बारीक समाजाक काबार करपाचे हे प्रयत्न चल्ल्या अशें एकंदरीत म्हजें मत.